कार्मेल प्रेरण ऐकूंक आयती जाल्ल्या म्हज्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां नमस्कार. कार्मेलीत ह्या जगतावन कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज भाग्यवंत हप्त्याचो मंगळार. सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 13 वळी 20 आनी 1 तावन 30 आनी 3 पर्यंत आनी उपरांत 30 आनी 6 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. इतलें सांगून जेजू आपणा भितरच कळवळोन म्हणा लागलो, सतच हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरलोच एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो. कोणा विशयंत जेजून अशें म्हळें म्हूण कळनासतना शीस एकामेका पळोवंक लागले. ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजूक चड मोगासो ताचे बगलेकच तेंकून बसलोलो. कोणा विशयेन तो अशें उलयलो म्हूण विचार म्हूण सिमांव पेद्रून ताका हात भाशेन म्हळें. देखून त्या शिसान आपली तकली जेजूच्या हृदया कुशीन बागावन, सोम्या, तो कोण म्हूण विचारलें. जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितां तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. तवळ जेजून ताका म्हळें, तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर. ताणें कित्या पासो तूं अशें म्हळें म्हूण जेवणाक बसुल्ल्या कोणाकच समजलें ना. दुडवाची चिरी जुदासा लागीं आसताली देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे, वा दुर्बळ्यांक कांय इल्लें दी म्हणून जेजून ताका सांगलें जायचय म्हूण थोड्यांनी चिंतलें. पूण उंड्याचो कुडको घेतच तो तुर्तान भायर सरन गेलो. तवळ रात जाल्ली. जुदास भायर सरन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सोबें देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवूच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो, बेगीनच परगट करतलो. मोगाच्या भुरग्यानो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाता आसा. उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्यात. पूण हांवें जो देवाक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगतां, हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. सिमांव पेद्रून ताचे लागीं विचारलें, सुम्या, तूं खंय वताय? जेजून जाप दिली, हांव वेतां थंय तुज्यान आतां वाट धरन येवंक जायना, तरी उपरांत तूं येतलोय. पेद्रून ताका विचारलें, कित्याक सुम्या आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना? तुजे पासो जीव दिवंक हांव तयार आसां. जेजून ताका जाप दिली, म्हजे पासो तूं जीव दिवंक तयार आसाय मो? सतच हांव तुका सांगतां, कोंब्यान 7 घालचे आदीं 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय.
देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. बोन बडिनो, निमाण्या जेवणा वेळार घडलेल्यो संगती आमी ह्या दिसांनी प्रत्येक जावन आज फाल्यां परवां नियाळ करतले. हांव जायत्यो संगती हांगासर आमी नियाळ करी येता, पूण आमकां तितलो वेळ ना. पूण तुमकां वेळ मेळटना नियाळ करूंक कांयच अडखळ ना. कशें करचें? हांव आयच्या वाचपांतली एक वळ, एक सेंटेन्स घेता, ताचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता, आनी त्या भाशेन तुमी उरिल्ल्यो वळी घेवन नियाळ करियेत. होमवर्क. जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो. भावन आनी भयणीनो, आयचें वाचप अशें सुरू जाता. इतलें सांगून जेजून आपणा भितरच कळवळोन म्हळें, तुमचे भितरलोच एकलो म्हाका विश्वासघातान पराधीन करतलो. पराधीन म्हळ्यार परक्यांचे अधीन, पारा अधीना. कळवळोन म्हळें, तुमचे भितरलो एकलो म्हाका पराधीन करतलो म्हणून. जेजून येवच्या की पयलेंच किर्तनांत हें उतर सांगलां. किर्तन 41 वळ 9. जाचेर हांव पातयेवन आसलो, जाणें म्हजो उंडो केल्लो, तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली कोट उबारता. पळया, जाचेर हांव पातयेवन आसलो, जाणें म्हजो उंडो केल्लो, तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली कोट उबारता. मालगड्यांची एक सांगणी आसा, जेवच्या बशयेक फातर उडोवचें म्हूण. तशी गत. हाचे पयलें जेजून सिनेगोगांत सांगलें कितें म्हणून, हांव जावन आसा जिविताचो उंडो. आनी तेन्ना एक एकलेच ताचो सांगात सोडून गेले. ते म्हणाले हें विपरीत जालें, हें चड जालें, आमच्यान हें आयकूंक हें पाळूंक जायना म्हूण तांणी आपापल्या पांयांक बुचांगली. आनी तेन्नाच ताका कळीत आसलें, हो जुदास आपणाक विकृत करतलो म्हणून. जेजून म्हळें, पळया, तुमी वचोंक सोदतात? सिमोन पेद्रून म्हळें, सोमी आमी कोणासरशीं वचो? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. तुमचो देव असो भाग्यवन म्हूण आमी सतमंतला आनी आमकां खात्री आसा. तेन्ना जेजू म्हणटा, पळया, तुमकां 12 जाणांक न्हय हांवें विंचून काडले, तरी तुमचे मदलो एकलो देंवचार. हें ताणें म्हणलें
सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासा विशयन, कित्याक जुदास बारांतलो एकलो जावनी विश्वासघात करून ताका पराधीन करूंक आसलो. पळया, जुआंवच्या 6व्या अध्यायांतच जेजून सांगला आणि जेजू कळीत आसलें. तरी मुगाळ भाऊन आणि भयणीनो, आज कितें करता जेजू निमाण्या जेवणा वेळार एक उंड्याचो कुडको बुडयता आणि सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक पयलो दिता. आणि ही वळ नियाळ करतना म्हाका म्हज्या ल्हानपणाचे दीस उडास येतात. आजुनी त्या दळा पोळी गी वा खावचेंगी कितें हाडिल्ल्या वेळार मायन पयलें खाण म्हाका दिवचें आसलें, कित्याक हांव कुटुंबांत निमाणो. आनी तुमच्या घरांतय असलें घडलां आसतलें. कोण निमाणो आसा, कोण मायकिल्लो लागींचो आसा, ताका पयलो वेता. आनी आज जाल्यार माय तेंच करता. वैगिनी, आमच्या कुटुंबांतलो अनुभव हो. आनी त्या कालार, जेजूच्या कालार सयत कोणाक पयलो वांटो दितात पळया, अशें वांटे करतना पयलें घेतिल्लो व्यक्ती दिवच्या व्यक्तीक मोगासो म्हणचे चिंतप आसलें. आनी तें आजुनी. आनी आज निमाण्या जेवणा वेळार उरल्या सकड शिसां पैकी पळया, जुआंव म्हणटा जेजूच्या बगलेकच तेंकून बसलेलो जेजूचो चड मोगाचो शीस आसलो. आनी आमी सकड म्हणटा तो जुआंव म्हण. पूण जुआंवच्या वांजेलांत तो जुआंव म्हण सांगना, पूण तो जेजूक चड मोगाचो शीस ताका लागूनच बसलो. इंग्लीश बायबलांत सांगलेले प्रमाणे ताच्या हृदयार तकली तेंकून बसलेलो. पूण जेजून ताका दिवना उंड्याचो कुडको. कोणाक दिलो? जुदासाक दिलो. आनी जुदास कसलो व्यक्ती, तो कितें करूंक वेता तें सकड ताका कळीत आसलें जाल्यारी जेजू ताका उंड्याचो कुडको पयलो दिता. आनी एक अवकाश जुदासाक आपणाची चूक वळखूंक, आपणे कितें करूंक वेता तें करिनासतना रावोंक तो एक अवकाश दिता. पूण जुदास हें खंयचेंच लेखाक घेनासतना तो ताची वाट धरून वेता. उंड्याचो कुडको घेतच तो तुर्तान भायर सरून गेलो. कांय आंगाक हुंबले साबले बरे थंय ताच्यान रावोंक जावना. तो तक्षण उठोन गेलो. तो वळ रात जाल्ली. पळया, जुआंव जायते संकेतीक रितीन तो आमचे लागीं उलयता. तो वळ रात जाल्ली. जेजून हाच्या पयलें म्हणलें आसा, हांवूंचो संवसाराचो उजवाड. आनी आतां ह्या उजवाडांतावन पयस गेल्लोच जुदास काळोखा भितर प्रवेश घेता. तो वळ रात जाल्ली. भाऊन आनी भयणीनो, जेजूच्या निमाण्या जेवणा विशयंत लूक आमकां सांगतना तो सांगता की जेजून उंडो आनी वायन आशिर्वादीत करतना थंयसर जुदास आसलो म्हूण. उंडो आनी वायन आशिर्वादीत करचें म्हळ्यार कालें, जेजून पयलो येवकरिस्त घडताना
पळया लोक म्हणटा उपरांत ताणें काल्स घेवन अर्गां दिली आनी म्हळें घेया हे तुमचे मध्ये वांटून घेया. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्गां दिवन मोडलो, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवची, हे म्हजे उगडासाक करा. पूण पळया म्हाका परदीन करतलो म्हजे सांगाता या मेजार आसा. पळया लोक म्हणटा जेजू उंडो आनी वायन युकरिस्त जावन परिवर्तीत केल्ले उपरांत तो म्हणटा पळया म्हाका परदीन करतलो म्हजे सांगाता या मेजार आसा. म्हणटाना जेजून युकरिस्त घडलेले उपरांत वा घडताना जुदास आसलो, मात्र न्ही पयलो कुमगार, पयलो युकरिस्त कोणाक मेळिल्लो? जुदासाक मेळिल्लो. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, कसलें एक चान्स ह्या जुदासाक आसलें, कसलें एक बेसांव जेजून ताका दिल्लें. पयलो कुमगार, आतां पास्कांचे फेस्त जाल्ले उपरांत आमच्या फिरगजांनी, आमच्या कुटुंबांनी पयल्या कुमगाराचो संभ्रम आसा न्ही गे. पळया पयलो कुमगार मेळ्ळलो कोणाक? जुदासाक. पूण कांय बदलावन जाली ना. कुमगार मेळिल्लेंच तो उठलो आनी गेलो. भोवन आनी भयणीनो, केदें व्हरतें एक लिसांव आमकां शिकोवंक आसा हांगा. पळय फाल्यां न्ही परवां आमी निमाणो ब्रेस्तार संभ्रमतांव आनी प्रत्येक जावन जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम आनी पवित्र येवकरिस्ताची घडणी वा स्थापन आमी थंयसर नियाळतांव. सा थॉमस अक्विनस येवकरिस्ता विशयंत उलोवन तो म्हणटा पवित्र येवकरिस्ताक गूण करूंक आसचे तितली सकत दुसऱ्या खंयच्याच संस्काराक ना. ह्या एका संस्कारा मुखांतर म्हणजे पवित्र येवकरिस्ता मुखांतर आमची पातकां बोगसतात, आमचे ते आसचे शेगूण वाडटात आनी आमच्या आत्म्याक जायपुरती आत्मीक बेसांवां मेळटात. तो म्हणटा पळया, नो अदर सॅक्रमेंट हॅज ग्रेटर हिलिंग पॉवर. थ्रू इट सिन्स आर पर्ज्ड अवे, virtues are increased, and the soul is enriched with an abundance of every spiritual gift. पळय पवित्र येवकरिस्ताचें घन मान आनी तांतू आसचें बेसांव कितें म्हणू हो सा थॉमस आमकां विवरसिता. पूण उपरांत तो म्हणटा असलें सक्कड बेसांव आमकां जायचे. हो येवकरिस्त निजाकी आमकां भलायकेचो, आमकां पातकां बोगसूचो, आमचे तें शेगूण वाडोवचो, मात्र न्ही आत्मीक देणी आमचे तें धाराळ मापान हाडचो जायचे जाल्यार आमचे तें तितल्याच मापान भावाडता सजे. भावाडता नासतना आमी येवकरिस्त घेतलो जाल्यार तो बेश्टेंच एक उंड्याचो कुडको, बाकरेचो कुडको जाता सोड न्हू, तो आमची पातकां बोगसूंक शकना वा आमचे तें शेगूण वाडोवंक कारण जायना. तेंच घडलें ह्या जुदासा थंय. ताणें उंडो घेतलो, आंगडीतान हाडिल्ल्या ब्रेड्डा भाशेन जालो कोण ना ताका. कित्याक ताचे थंय भावार्थ नातलो. आनी भावार्थ नातलो देखून तो येवकरिस्त ताका कांयच फायद्याक पडोवंक ना. आमी थोडी हर एका दिसा मिसाक वेताव न्ही गे, आनी हे उरली हर एक आयताराचे मीस चुकोन आसतना आमी वेताव. आनी फाल्यां न्ही परवां पवित्र येवकरिस्ताचो संस्कार घडलेलें घडीत आमी संभ्रमताव. भोवन आनी भयणीनो, निजाकी एक अपुरबायेचो वेळ आमी कितल्या मापान पवित्र येवकरिस्तांत भक्तीपणान भाग घेताव. पवित्र येवकरिस्ता वरवीं म्हजें जिवीत कशें जालां, जुदासा भाशेन वा पेद्रू भाशेन. जर पवित्र येवकरिस्त म्हाका कांय बदलावन हाडिना,
पवित्र युकरिस्त मिसाचें बलिदान म्हाका बोर जाता, तातूंत कांय थ्रिल ना म्हणून भोगता जाल्यार हाका कारण कोण? पवित्र युकरिस्ता विशयंत सांपावलून कोरिंतकारांक बरयलेलें बारीच अपुरबायेच्यो थोड्यो संगती तो थंयसर आमकां सांगता पळया. अध्याय 11 थंयसर सोम्याच्या जेवणाची कथा तो म्हणटा, म्हणजे जेजून कसो येवकरिस्त घडलो म्हूण तो म्हणटा. आनी त्या उपरांत तो म्हणटा पळया, जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याचे कालसींतलें पियेता, तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. त्या पासो तो हर एकलो पयलें आपली झडती करूं आनी उपरांत हो उंडो खावं आनी हे कालसींतलें पियोव. कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजनासतना खाता आनी पियेता, तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. पळया, जेजून जुदासाक पयस केल्लें न्ही. जेजून जुदासाक पयलो कुमगार दिल्लो, पयलो कुमगार घेतिल्लो जुदास सयत कितें आपणें सेवलां, जेजून कितें दिलां तें दिल्लें कोण म्हूण समजनासतना आपणाचीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. देखूनच तुमचे मदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात आनी साबार जण येदोळूच मरण पावल्यात. बारीच कठीण उतरां मोगाळ भोवन भयणो, आनी आमचें जिवीत परीक्षा करून पळोवंक एक क्वेश्चन पेपर. आनी आज आमी परीक्षा करून पळोवंक फावो. पवित्र येवकरिस्ता विशयंत म्हजी जाणवाय कितली. पवित्र येवकरिस्तांत हांव खंयच्या मापान भाग घेतां. तो कुमगार हांव कशें सेवतां, तो कुमगार म्हाका कोण दिता. त्या पवित्र येवकरिस्ताचें मोल म्हाका कळीत आसा गी. आज पवित्र येवकरिस्त म्हाका बोरींग जाता जाल्यार हाका कारण कोण? खंयच्या थायारायेन हांव पवित्र येवकरिस्त सेवतां. उडास दवरया. फाल्यां पोरवां पवित्र येवकरिस्त घडलेलें व्हडलें सयत फेस्त आमी आचारान करतना ही थोडी परीक्षा करून आमी तातूंत भाग घेतलें जाल्यार निजाकी तें बलिदान, तो संभ्रम म्हाका नव्या स्पिरिताचो, नव्या जिवाचो आनी नव्याच अनुभवाचो जातलो. प्रार्थुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बुक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवाळ. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आतां आमी आईचें कीर्तन मागया. श्लोक. मुजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. मुजें तोंड तुजें सडवण परगडतलें सोम्या. सर्वेस्परा, तुजो हांव आसरो घेतला. म्हाका केदींच फुटवून पडोवंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुन्सिबदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्याक खाण दिवन म्हजें तारण कर. मुजें तोंड तुजें सडवण परगडतलें सोम्या. जा तूं सर्वेस्परा म्हजें कडाप, म्हजे भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजो जीव वाटोवचें कोटें. कित्याक तूं एकलोच म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें न्हयवे. देवा, म्हज्या नसत्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. मुजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. तूं दनिया म्हजो एकलोच बरवसो. म्हजे तरणे प्रायेर तावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातावन तुजेर हांव तेंकून रावलां. म्हजे आवयचे कुशीतावन तुनसो म्हजो
चलयनार. मुझे तोंड तुजी सडवण परगडतले सोम्या. कशें वर्णू म्हूण म्हाका कळना. तरी म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण म्हणजे तुजे सडवणीचीं कृत्यां दीसभर गाजयत आसतले. देवा, म्हजे भुरगेप्रायेर तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यंत तुजीं असर्यां वर्णीत आसा. मुझे तोंड तुजी सडवण परगडतले सोम्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सांजुजेक मागणें. नमान सडवणदाराच्या राखण्या, भाग्यवंत अंकवार मोरयेच्या पती. देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे ताबेन दिलो. मोरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो. तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो. भाग्यवंत जुजे, तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाट दाखय. आमकां कृपा, काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी आमकां हर एका वायटांतावन राख. आमेन. भवन बडिनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. उडास दवरा. ह्या हप्त्यांत भाग्यवंत हप्तो देखून बायबल क्लास आसची ना. पास्कां पेस्ता उपरांत आमी ती नव्यान मुखार सून व्हरतले. हांव उडास दवरा. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत बायबल क्लास आसची ना. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर मारी एलिझाबेथ मुंबईंत आसच्या कर्मेलीत भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांत ती आसा. तशेंच फ्लोरीन आरान्ना मूडबेळ्ळे उडपी तावन तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवदीन पीटर लॉरेन्स आनी रेमेदिया फेर्नांडीस सुंकसाल कारवार तावन, तशेंच देवदीन सांतान डिकॉस्टा गंजीमठा मंगळूर तावन हांकां सर्वस्फूर्तीव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस हांव मागतां. फाटल्या दिसांनी जायत्यांनी तुमी तुमची करिज्माची काणीक आमकां धाडून दिल्या आनी तुमकां सांगले प्रमाणे दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमी एक निधी म्हळ्यार एक फंड आसा करतले. हांव तें जावन आसा कार्मेल प्रेरण एज्युकेशन फंड आनी ताका ते आमी पयशे वापरतले. हांव येदोळ म्हणसर पयशे धाडून दिल्ल्या तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सुमार 3.5 लाख आमी येदोळ जमो केल्यात. जे कोणाक तुमची काणीक दिवंक जाय म्हळ्यार करिज्माचो तुमी उपास केल्ल्याचो त्याग सॅक्रिफिसाचो आयवज म्हाका तुमी संपर्क करचे. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.